हांव जॉन नाझारेथ, ब्लॉक प्रेसिडेंट सांता क्रूज काँग्रेस कमिटीचो. म्हणजे वांगडा आसा एडविन वास, जो जावन आसा जॉयंट सेक्रेटरी. मागीर कायतानीनो बारेटो, जो जावन आसा आमचे कमिटी मेंबर. ट्रेवर फेर्नांदीस, हो जावन आसा यूथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट. मागीर जेबियो ब्रागांजा, आमचे कमिटी मेंबर. आनी इनासियो ओलिवेर, तो कमिटी मेंबर. आनीक तुमकां सगळ्यांक हे प्रेस ब्रिफिंगाक येयलेले बाबतींत हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जायते जाणांक तुमकां खबर आसतली, हांव पॉलिटिक्सान जॉयन जावचे पयलो एक गव्हर्मेंट सर्वंट. आनीक हांव गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज एसोसिएशनाचो अध्यक्ष आसलो 4 वर्सां. आनी तेन्ना हे पळय गव्हर्मेंट एम्प्लॉईजांक एक्सटेन्शनां दितालीं, हो इश्यू हांवें लावन धरून डिसग्रेसफूल फेलिसिटेशन टू रिटायर्ड ऑफिसर्स म्हणून तांकां आमी शॉल घेवन वयताले, एक नाल घेवन वयताले तांच्या ऑफिसा लागीं. आनी तांचें मॉक फेलिसिटेशन करून तांकां लॉस करून सगळे सोडून गेलेले. आनी हांव जेन्ना प्रेसिडेंटाचें पद सोडलां तेन्ना फकत 4 वा 5 कितें उरलेले. पूण हे न्हू एक वायरस कसो हो परत परत वाडटा आनी तांकां एक चॅक म्हणटा ती जाय पडटा. पूण अशें दिसता की हे पळय एसोसिएशन आहा ते तितले एक्टिवली आतां काम करिना. म्हणटकच फाटल्या दिसांनी कितें जालें, जेन्ना प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PWDचो ताका पळय आनीक एक फावट एक्सटेन्शन मेळपाची पॉसिबिलिटी आसली, तेन्ना थोडे एक्झिक्युटीव इंजिनियर्स आनी कोण कोण म्हजे फुड्यान येयले आनी सपोर्ट मागलो. तेन्ना आमी एकवटान काम करून ते एक्सटेन्शन ताका आनीक मेळना तशें केलें आनी तो गेलो. ते उपरांत एक 2-4 दिसांनी म्हज्या घरा लागीं आनीक थोडे येयले ऑफिसर्स. हांव तेंची नांवां सांगना. आनीक म्हणूंक लागले तुवें तें केलें, तो गेलो. आनी हेंचें कितें, हो आहा तो आहा, जायतीं नांवां सांगलीं. सो एकल्याच्यो डिटेल्स हांवें टोटल काडल्यो आनी टोटल डिटेल्स काडून हांवें CMाक काल लेटर केलां. हे पळय हा, तुमकां हांव कॉपी दितलो. आनी हितून हांवें CMाक सगळें दाखोवन दिलां की हो पळय एकलो ताचें नांव कितें आसा, विजय सक्सेना. हो डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स एंड एव्हॅल्युएशन. खरो म्हटल्यार हो जॉयंट डायरेक्टर पोस्टाचेर आहा आनी डायरेक्टर पोस्टाचो ताका चार्ज दिलेलो आहा. डायरेक्टर पोस्ट पळय आहा तो इंडियन इकॉनॉमीक सर्वीस ताचो हेका आसतालो तो. पूण गव्हर्मेंटान फाटीं कितें केलें, हो आमचो गोवा सिव्हील सर्वीस कॅडराचो सिनियर ऑफिसर आमचो विकास गावणेकार ताका पोस्ट केलो आनी ताणें बरे भाशेन थिंगा काम केलें 30 वर्सां. पूण तो ताका ट्रान्सफर केले उपरांत हो जॉयंट डायरेक्टराकूच तो पोस्ट दिला, एडिशनल चार्ज कसो. आनी तरी आसतना ताका एक्सटेन्शन दिता. ताका लागून 3 जाण डेप्युटी डायरेक्टर तेंचे आहा पळय, तांचे प्रमोशनल एव्हेन्यूज बंद जाता आनी ते प्रमोट जायना म्हणटच तेजे सकयलो कॅडर बंद जाता. आनी हेका लागून न्हू आमचे गोंयचे पळय इन जनरल यूथ आहा ते युथांचे खंयसर तरी तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळपाची आसली पळय ती खंय तरी बंद जाता. हालींच न्हू कोर्टान एक पेटिशन घातलेलें आनी ते पेटिशनान हितून गव्हर्मेंटान एका हायकोर्टान कितें म्हटलां, हांव तुमकां स्पश्ट हायकोर्टाची वर्ड्स वाचून सांगता. We have clearly depreciated the approach of granting extensions to a person who has already attained the age of superannuation by observing that such an action results in denial of opportunities to new and young entrants who have legitimate expectations for consideration of their candidature to the said post, either by way of selection or by way of promotion. कोर्टान फुडें म्हटलां, वी कॅनॉट एग्री दॅट बिकॉज ही इज गुड ही मस्ट बी इनडेफिनेटली कंटिन्यू. सो कितें जाता फ्रेंड्स, हे जेन्ना अशें पळय हें केलें न्हू, एक्सटेन्शनां दिलीं, खंयसर तरी एक डिसकंटेंट डेवलप जाता जे कोण प्रमोशनाक आहा पळय तांकां. कित्याक आपूण ते लायकीचो ना काय म्हणून, बरें म्हणल्यार ते लायकीचे आसता. आनी भुरग्यांकूय कितें जाता, आयज कितें जालेलें आहा, गव्हर्मेंटान एक ती स्कीम काडलेली आहा, तुमकां खबर आसतली, एप्रेंटिसशीप म्हणून 10,000 ते 12,000 ताका दिता. आनी
ते MTS मल्टीटास्किंग एम्प्लॉईज देखून पिवनाचें काम करपाक इवन मास्टर्स डिग्री केलेले भुरगे थिंगासर आहा ते दिसताचेर हांव म्हणटा मास्टर्स केलेले भुरगे आमचे गोंयकार भुरगे आसतना तुमी तांकां डायरेक्ट तुमकां तर कांयच ना आमी गोवोरमेंटाक तेंय सांगलां जरी तर तुमकां कोणच मेळना न्हू आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी फेर घालता जॉब फेर घालता यो आनी भुरग्यांक सिलेक्ट करा म्हणून ती जायती ऑप्शन आहा न्हू गोवोरमेंटाची गोवोरमेंट ह्याच मनशाक एक्सटेंशनां परत परत दिता कित्याक हो आमचो क्वेश्चन म्हणटकूच ताका लागून आमी कितें म्हणटा गोवोरमेंटान म्हजें घर म्हूण स्कीम केली आतां म्हजें घर जावं म्हूण एक स्कीम करपाची एक म्युजियम बांदपाचो आनी हे कोण पळय एफिशियंट सारकें सुपर एफिशियंट म्हणटा तांकां दवरपाचें थिंगा डिस्प्लेयाक पूण आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक ते जॉब दिवपाचे कित्याक आमी गोवा हॅज बिकम द फर्स्ट स्टेट म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो हा पळय तो आमचो हायेस्ट इन इंडिया म्हणून हो रेशियो तर काट करचो पडटलो आमी हो स्टेप घेवचोच पडटलो आनी हो हांवें आनी तुमी केलें म्हूण जावचें ना आख्खे गोंयकारांनी इन्क्लुडींग BJPचे लेकून पेरंट्स आहा तेणी लेकून रस्त्यार देंवचें पडटलें आमी 15 दिसांची मोवलत दिल्या गोवोरमेंटान ही एक्सटेंशनां काबार कर म्हूण आनी आमी सेपरेट लेटर दितले केन्ना आमी प्रोटेस्ट करता ते आनी आख्खे गोंयचे पोरजेक आमी उलो मारतले इन्क्लुडींग BJPचे वर्करांक पासून की यो म्हणून हेंच्या ऑफिसांनी आमी घेराव करया तांकां कोण एक्सटेंशनाचेर आहा तांकां लॉस करून तांकां आमी धाडया हे बिकाड्डे मरे इतको तें जोडून तांकां 2-2.5 लाख सॅलरी घेता आनी भुरग्यांक आमचे मास्टर्स डिग्री केलेल्यान 10,000 12,000 दिवन एक वर्साक काम करून घेवपाचें बिलो हे ते मिनिमम वेजीस आहा पळय तेज्यावन सकयल पगार तांकां दिता मास्टर्स डिग्री केलेल्या भुरग्यांक हे कितें सो दीस हॅज टू एंड समवेर जरी तर कोण उठना म्हणटच एसोसिएशन उठना म्हणटच हांवें उठचो पडलो आनी दो हांव एक पॉलिटिकल पार्टीन आहा पूण हांव एक सामान्य नागरीक म्हूण हांव उलो मारता गोंयचे जनतेक की हो ट्रेंड आमी काबार करया इनाफ इज इनाफ दीस हॅज टू एंड नमस्कार गिरीश ब्रेगनकर आतां जॉन बाबान सांगलां आनी हायलायट केलां हाजेर हांव थोडें भोव मातशें फुडें वयता जेन्ना एक्सटेंशन दिता तेज्या सकयलो कॅडराचेर आसा ताका प्रमोशन मेळपाक फाटीं उरता आनी अशें जाता तो तेच स्केलीचेर काबार जाता ताका प्रमोशन मेळल्यार वयली हायली स्केल मेवतली आसली तोय तेच एजीचो आसता आनी ताका प्रमोशन मेळनासतना तो बावडो पेन्शनाक सारको सकयल उरता त्या एका वर्साच्या हेका लागून प्रमोट जालोलो जाल्यार ताका वयली ग्रेड मेवतली आसली पेन्शन हाय मेवतलें आसलें म्हणजे जिवितान तो फसता दुसरें म्हटल्यार एम्प्लॉयमेंट आमच्या गोंयांत ना जावन आमचे भुरगे भायर गेले सगळे कोण बेंगलोराक वयता आनी हूंय वयता बरे बरे इंजिनियर बरे बरे शिकलेले भुरगे आमच्या गोंयांत ना ताका ऑपॉर्च्युनिटी ना आनी ताका सॅलरी दिली पासून जाल्यार ज्या कंपनीनी दिता तिका व्हेरी लो दिता कित्याक एप्रेंटिसशीप म्हणून घेता आतांच जॉन बाबान सांगलां जरी तर हे पोस्ट ओपन जाले जाल्यार ताका चान्स पडटलो एक ल्हान आसा आपले लो कॅटेगरींतले वयर येतले आनी सकयली कॅटेगरी एम्प्टी जातली आनी एम्प्लॉयमेंट जातलें वयल्याक दिवन आमकां लॉस गव्हर्मेंटाक लॉस कित्याक न्यू सॅलरी आसता ती लोवर आसता आनी एक प्रमोशन दिलेले वा एक्सटेंशन दिलेले हाय रेजीर वयता आनी जेन्ना हाय रेजीर वयता सॅलरी मायज उरता हांव नको कित्याक लागून ते एक्सटेंशन दिता पळय ते आनी एक्सटेंशन दिवचें न्हू म्हणून म्हाजो एक व्हड उलो गव्हर्मेंटाक कित्याक त्या भुरग्यांक आमच्या वयर सरोंक एम्प्लॉयमेंट मेवतलें जाल्यार हें एक्सटेंशन तांणी बंद करचें अशें दिसत ते म्हणत तसलो एक्सपिरियन्स मनीस ना आमचे कडेन आसा गोंयांत आसा इवन युथाच्या लेवलार पासून बरें आसा कित्याक आतां इंटेलिजन्स वाडना भुरग्यांचें आनी जे आदले आहा पळय तांकां जे नॉलेज थोडे पावट ना नव्या भुरग्यांक आसा तशी नव्या भुरग्यांक वयर काडून चान्स दिवचो आनी ते एक्सटेंशन बंद करचें इनाफ इज इनाफ फेर्दीन रिबेलाच्याक सपोर्ट करून हाडचे म्हणून हांव मागता आनी असलें हें जाता पळय तें बंद करचें म्हणून मागता देव बरें थँक्यू हांव ट्रेवर फर्नांडीस गोवा यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट हो सरकार जो आहा पळय हें कोत्ता पळय तें सारकें रॉंग कोत्ता आयज आमचे कितलेशे यूथ आख्खे गोंयचे यूथ जे ग्रॅज्युएट जाल्या जे
मास्टर्स केल्या ते थोडे जाण व्हडल्या कामाक आहा, एक थोडे 10,000 आहा, 15,000, 20,000 हांकां एक्सटेन्शन दिवन तो हांचो युथाचो हक वता. हे मरे सारकें रॉंग करता आमचो गव्हर्मेंट. आमचो स्टेट हा तो हायेस्ट लेवल अनएम्प्लॉयमेंट रेटाचेर आहा आनी तरी पूण हो गव्हर्मेंट कांयच सिरियसनेस घेवंक सोदना. ही सारकी इम्पॉर्टंट वस्त की गव्हर्मेंटान हेजेर नदर मातचें कमलें न्ही. आमचो हालाचो लोक जो आहा, आमचो यूथ जो आहा, अनएम्प्लॉयमेंट जायत आसता. अनएम्प्लॉयमेंट जाता तेन्ना ती रॉंग वाटेर वयता, ते रॉंग कामां करता. ताका लागून हें चड गरजेचें आसा आनी आमच्या गव्हर्मेंटाचें लक्ष मातचें. क्वेश्चन कितें थँक्यू.